आनी आयज देखून आमी जाणात आमच्याय देशांत जेजूचोच एक शीस येयल्लो म्हणून आमी मानतात. आमी भावार्थ दवरतात. भाग्यवंत तोमास तो जेजूचेर भावार्थ दवरूंक दुबावतालो तो दिसून तो हांगा आयलो. आयज जेजू आमकां हे पुनर्जन्माक आमकां भरवोसो दिता. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भावन भयणो जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत जायते त्रास आसात, जायते कश्ट आसात. पूण आनी जायते फावटी आमकां दिसता आमचें जिवीत सारकें चलना आनी सगळेंच काबार, सगळेंच सोंपलें कशें आमकां दिसता. पूण जेजू आमकां आपयता की ताचेर तो भावार्थ धरूंक, तो भरवोसो धरूंक, कित्याक जेजू ते भरवोशान आमकां ते फुडो करूंक आदार दिता. मोगाच्या भावन म्हणून दुसरी वस्त म्हणल्यार आमी कितें शिकूंक वतात काय म्हणल्यार पुनर्जीवनपण आमकां एक नवें जिवीत दिता. आनी हेंच नवें जिवीत आमी पळयलां शिसाच्या जिवितांतूय बी. शीस भिवून आसलेले आनी हांगा आमी पळयलां आयचें वाचप आमी आतांच वाचयलां. पयलींच फोंडाशी वचोंक म्हणल्यार एक वस्तरी फोंडाशी गेल्यो. सगळे चारूय शुभवर्तमानकार जे आसात ते म्हणटात की फोंडाशी पयले बायलो गेल्यो, वस्तऱ्यो गेल्यो. मोगाच्या भावन भयणो, जुदेवाच्या चाली रिती प्रमाणे बायलेक तितलें मत वाचूंक ना. बायल जावन आसली एक लो स्टेटसाची मनीस, ताका एक वस्त कशें मानताले आनी तेच भरवशान त्यो फोंडाशी वतात. ताणें लुकाच्या शुभवर्तमान आमी वाचीत जाल्यार लोक जायते फावटी म्हणटा की जेजू बरोबर जायत्यो वस्तऱ्यो शिसूय आसलेल्यो आनी त्यो जेजूचो फाटलाव करताले आनी त्यो ह्योच वस्तऱ्यो त्यो पुनर्जीवन जेजू फोंडान आसून देखून ते जेजूचो फाटलाव करूंक ते मुखार सोदतात.